इतली व्हडली शेड एक बारीकशा गांवांत जाता आनी ती कचऱ्या लागून जाता. मेन उद्देश जो आसा तो आमच्या आमदाराक होता की इतली बारीक शेड आमी खंयच्या बारीक पंचायतीन अकरा मेंबर कुट्टी पंचायत किंवा उजगांव पंचायत त्या पंचायतीन ती शेड आसा. मुद्दामून जावन पळयात इवन आमची वळवय सुद्धा बारीक आसा. इतली व्हडली शेड ह्या गांवांत घालपाची कारण जसो जसो गांव वाडटलो लोक वाडटले तसो कचरो वाडटलो आनी कचऱ्या लागून शेड आसची. कित्याक लोक सदांच चिंतता की कचरो नॉट इन माय बॅकयार्ड म्हणल्यार आपल्या गांव कोर्सान आसपा जायना दुसऱ्यांनी कोर्सान उडयतात. आमची सुद्दां घरा कडेन परिस्थिती तशीच की आमच्या सायडीन एक प्लॉट आसा. आवय केन्ना सांगलें लोक येता कचरो व्हरपाक तरी पूण सांगलें जाल्यार सुद्दां कितें जाता नुस्तें जर उजरावन दवरलें तर रातभर दवरपाक पडटा किंवा रातची उजरायलें जाल्यार दिसभर रातभर तें उरता आनी तें वास येता. ताचे परस तें पयलींची लोकांची संवय कितें काडले सायडीन उडयलें दुसऱ्याच्या बॅकयार्डान. सो सांगून सांगून ती संवय हांवें आतां कमी करपाक ट्राय केला ह्या जॉबाक येयले. तशेंच तुमचे कडेन म्हाका सांग की तुमचो परिसर हो सुंदर आसा आनी तें वातावरण तुमी अशेंच सुंदर दवरपाक जाय. आयज जे फोंड्यान आमी केसीस किंवा डेंग्यूचे हें वाडलें तें प्रमाण वाडलें तें पळयतात. मुद्दामून कित्याक लागून जाता पिशव्यो किंवा आनी ज्यो भायर उडोवपाच्यो वस्तू आसा त्यो आमी अश्योच दारान दवरले कडेन आसता. फॉर एक्झाम्पल टायर आनी त्यो सगळ्यो तुमी हे जे कचरेवाल्याक आमचे जे कचरे कलेक्ट करचे आसा तांकां दिवची आनी तेंचें वेवस्थापन हांगा बरें जावचें म्हणून इतली बरी शेड घातले कडेन आसा. आनी फुडाराक सुद्दां जर आमी बाकीच्या म्हणजे आजूबाजूच्या पंचायतीक जर शेड बारीक जर पडली जाल्यार ही शेडीचो उपयोग आमी करपाक जाता. आनी हांव सरा कडेन मुद्दम म्हाका सांग की बाकी थोडी पंचायती आसा जाल्यार तेंच्यांनी हांगची मशिनां लागता. फॉर एक्झाम्पल श्रेडर एक लागता, बेलिंग मशीन लागता. थोडी पंचायती यूज करना आनी मुद्दम त्यो मागून हांगा घालून घेवच्यो आनी कारण बरो वेवस्थापन कचऱ्याचें जातलें आनी कोमुदानी तुमची जी जमीन दिला लोकां खातीर बरो उपयोग जातलो. तेजे खातीर एक तुमकां धन्यवाद मेळटा आनी दोन उतरां सभेक. थँक्यू. गुड मॉर्निंग. आवाज असोच उलयता सरान जाल्यार असो आवाज येता आयकूंक येता न्हू सगळ्यांक. म्हाका उपस्थित आसा ह्यो मतदारसंघाचे आमदार
वेस्ट लेवल वाडोवन आमी तो कचरो जो आसा घरा कडेन एटलीस्ट सेग्रिगेट करून तरी कोण जाल्यार हेल्प करचो आनी जेणे करून ताका फुडें जो प्रोसेस करपाक जी सहायता जातली ती एक इजी पडटली आनी फुडें कचऱ्याचो जो आमी ट्रिटमेंट करतले जावं सरकारी ऑथॉरिटीज ट्रिटमेंट करतले तांकां बरे पडटल्यो बरे भशेन ते करपाक शकतले अशें म्हाका दिसता आनी परत एकदां आमदाराक ह्या फॅसिलिटी बद्दल धन्यवाद म्हणटा तुमच्या सगळ्यांच्या लोकां खातीर तांचे आभार मानता आनी म्हजी दोन प्रश्न ना पूण तरी जेन्ना हांव जॉयन जालें तेन्ना आमी अशें ठरयलें की हांवें पयलीं एक मिटींग कमिटी आसली तेन्ना सगळ्या कडेन हांव कितें केल्लें ती मिटींगूय घेतली आनी तांकां सांगलें हांव की तुमचे कडेन जर कॉन्क्रीट अशें जर बरें प्रोजेक्ट कितें आसा आनी तुमी जर तें एक्झिक्यूट करूंक शकता तर आमची ताका मदत करपाची तयार आसा त्या प्रमाण तांणी आमकां एप्लिकेशन केलें आमी आमचो प्रोसेसींगचो भाग आसलो कमिटीन करपाचो तो बी आमी जितको फास्ट जाता इतको केलो आनी त्या प्रमाण हें केलें आतां म्हाका कितें म्हणपाचें आसा की हें जितलें सगळें गव्हर्मेंटान एडुकेटीव सगळें केलें इम्प्लिमेंटेशन आसा हें महत्वाचें आमदारांनी सांगलें आसा तुमकां त्या इम्प्लिमेंटेशना खातीर तुमी डेफिनेटली कितें तरी म्हणजे ताजेर एक स्मॉल कमिटी म्हणा किंवा कोणची दोन बोर्ड हे जे बोर्ड निवडून मांडल्यार तांकां रिस्पॉन्सिबल जावपाक जाय कारण ना जाल्यार तेन्ना हें सगळें जाता स्ट्रक्चर जाता सगळें जाता आनी थंय प्लास्टीकच्यो बाटल्यो तेचे ते व्हाळाक मेळटा पयलीं तो मामलेदार गेलो उलयता एकट्यान फाटान करून इतल्यो बाटल्यो हातून उडयल्यो की आतां पावस जाल्यार उदक जालें म्हणून हो जो भाग आसा न्ही तो आमी सगळ्यांनी पब्लिकांनी करपाक जाय आनी मेन जे निवडून आयले आसा तांणी जर हें केलें जाल्यार इट इज नॉट ए डिफिकल्ट टास्क आनी एक वर्स दोन वर्सां आमी तें इम्प्लिमेंट केलें तिसऱ्या वर्साचे भुरगे कोण आसा ते ऑटोमॅटीक ताजें इम्प्रेशन तयार जाता आनी मागीर ते फॉलो करपाक लागता कारण म्हज्या माहिती प्रमाण सिंगापूर सारकी आमी सिटी म्हणटा थंय अशीच परिस्थिती आसली ह्या पूण एक कोण तरी किंग आयलो ताणें सुरवात केली ताणें मेथड घडोवन दिली तांकां आनी ताज्या नंतर ते सिंगापूर राग आमी पळयला तें आमकां दिसता तशें ते दृश्टीन आमी जर एकामेकांचें कॉपरेशन करून केलें जाल्यार कितें ना बरोबर तो प्रॉब्लेम जाता तो एकट्याचो न्ही पंचायत मेंबर लोक पब्लीक येतो आनी पब्लीक आनी पंचायतीचे दोगांचें मिलन जालें जाल्यार प्रोग्रेस खंयच्या गांवांत जावपाक लागता त्यांच्या पुराय पंचायत बोर्डीन घेतिल्लो एक निर्णय आणि त्या निर्णयाचे आज लोकार्पण जाता म्हणल्यारूच MRF शेट जेका आमी मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी म्हणून संबोधतात आणि अशा त्या लोकार्पण सोहळ्यात म्हजे बरोबर उपस्थित आसात आमचे ह्या भागाचे जिल्हा पंचायत सदस्य वरिष्ठ श्री प्रितेशबाब गांवकर ज्यांच्या नेतृत्वात सकल ह्या पंचायतीची दौड सुरू आसा त्यो सरपंच शोभाताई पेरणी त्याच प्रमाणे आमचे शेजारचे ग्रामपंचायतीचे सरपंच आमचे इष्ट श्री विनायकबाब वेगुर्लेकर त्याचप्रमाणे बिटकी खांडोळाचे सरपंच मॅडम श्रद्धा फडते आमचे कुमुदीचे प्रेसिडेंट आदरणीय सावेकर सर त्याचप्रमाणे श्रीमान चापडकर सर आमचे ह्या भागाचे उपसरपंच श्री बाबूभाऊ गावडे स्थानिक पंच श्री नवनाथ वेलकासकर आमचे आदले तिवरे वर्गाचे सरपंच आणि पंच सदस्य यशबाब नाईक मुखार बशिल्ले उपसरपंच आणि सरपंच श्री विशांतबाब नाईक संजीवनी तळेकर आमचे पुणचे मठाचे पंच सदस्य श्री काशनाथभाई सर्वेशबाब नाईक त्याचप्रमाणे अक्षय रोहन बाकीचे म्हाजेवेले सगळे गुणिस्त मानेस्त मुखार आशिल्ले सगळे मानेस्त म्हणजे पत्रकार बंधू इलेक्ट्रॉनिक मिडिया ह्या भागाचे आदले सरपंच श्री सत्यवान बाब शिलकार तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायेमोगाचो नमस्कार खूप मनापासून अभिनंदन करतलो पयले प्रथम आमच्या कुमुदाद कमिटीचे कारण सगळ्याच महत्वाचे गोष्ट जर कितें जाशिल्ली म्हळ्यार ती जमीन जर ना म्हाका दिसता पुराय जगा भितर कसलोच तरेचो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप
ह्या भागाचे बरे जावचे त्या दृष्टिकोनातल्यान वेरे वागुर्णेच्या कोमुलदादीत एक मागणी जी आशिल्ली ग्रामपंचायतीची, त्या ग्रामपंचायतीची मागणी तेंच्यांनी मान दिलो आणि आपले कर्तव्याची जाण त्या समितीक असले कारणान हे आज सोहळो आज मूर्त स्वरूपाक येता. हांव पंचायतीच्या बरोबर एक आमदार येयल्यान सर तुमचे हांव सगळ्या कोमुलदादीचे हांव मनापासून अभिनंदन करता आणि असोच तरेचो मुखार तुमचो तेंको हे फुडें ह्या गांवच्या भल्या खातीर आसतलो अशी अपेक्षा बाळगिता. त्याच प्रमाणे ज्या तरेन गिरीगिरी आमचे सरपंच स्थानीक पंच कारण ही MRF शेड ही कशी जाल्ली आसा हेज्यांनी ताजे उद्घाटन सोहळ्याच्या पूर्वी आमी विजीट केल्ली आशिल्ली आणि तातूंतल्यान एक निर्णय जाल्लो आशिल्लो की एक कॉमन सेन्स किंवा आमी सिवीक सेन्स म्हणटा ह्या संवसारात आमी खूब काही गोष्टी करतात, खूब काही गोष्टी कमयतात, पण महत्वाची गोष्ट हल्ली भितर जर कितें जालें जाल्यार सिवीक सेन्स आज गमयता आसतना पळयता इनस्पायट ऑफ आमचे कडेन एक उंचेल्या पावंड्याचेर शिक्षण आमी घेतात. एक वेळ असो आशिल्लो की शिक्षणाचो अभाव आशिल्लो, पुढो सिवीक सेन्साचो प्रभाव आशिल्लो त्या जाणटेल्यांकडे. असो तरेचो जो कचरो म्हणून नाका किंवा गार्बेज आज भर रस्त्याचेर उडीत आसा, पूण ताका एक जागो जाय पडटा आनी तो जागो जर आमी जर वेवस्थीत जर ना जाल्यार पब्लीक कितें म्हणटले? पब्लीक म्हणटले तुमी ताची वेवस्था करपाक जाय, त्या खातीर आमी तुमकां निवडून हाडिल्ले आसा. हय, आमकां पूर्णपणे सहमत आसा, पूण हेजो अर्थ अशें न्ही की गार्बेज मेळत थंय डंप करप आनी म्हणूनच हो एकंदरीत वेरे वागोवणेचो जो कचरो ह्या सेडी भितर स्टोरेज जावचो आणि तेजें प्रॉपर सेग्रिगेशन जावन तेजी पुराय विल्हेवाट जावची ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हो MRF शेड आणि ह्या MRF शेडीक जितले जाणांनी आपलो एक खारीचो वांटो दिल्लो आसा सगळ्यांचे परत एकदा अभिनंदन करतलो, तेचे आभार व्यक्त करतो. आणि हे सगळे मुखार वता आसतना आमचे ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर, व्हिडिओ ऑफिस सेक्रेटरी, ताजे सेक्रेटरीचो कर्मचारी स्टाफ यांची सुद्धा भूमिका तितलीच महत्वाची आसा. कारण आमकां दिसता की आमकां हे जाय आमकां तें जाय, पूण हे फुडें व्हरणारे जे आसात पयलीं तांचे भितर ते लोकांच्यो मागणी ज्यो आसा ते पुराय करपा खातीर टायम मेळोवन करपा खातीर तांची मेहनत ही खूब महत्वाची आसा आनी म्हणूनच तांचे हांव खूब आभार व्यक्त करतलो. आनी एक गोश्ट हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता की आज ही MRF शेड आज आमचो रुजू जाता. कित्या खातीर जाता की पंचायत बॉडी भितर आशिल्ले एक संबंध काही गोष्टी आसतात, परंतु फायनली आमकां रिजल्ट जाय, तो रिजल्ट गोड आसपाक आणि गोड जर जातले जाल्यार कोडू हेजी आमकां वाच्यताय जावपाची गरज. मनीस प्रत्येक क्षेत्रात मास्तर आसपाक शकना आणि म्हणूनच शब्द जे असतात ते शब्द तोल मोलून आणि ताजो विपर्यास न करता आसतना आमी ताजो परिपक्व विचार ह्या समाजा खातीर जातलो, ह्या ग्रामपंचायतीच्या नागरिकां खातीर जातलो अशें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करप तितलेंच महत्वाचें आसा. एज फार एज सावयवेरें कन्सर्न हो गार्बेजीच्या बरोबर बाकीचो डेव्हलपमेंटाक सुद्धा आज बरेचशा कोमुलदादीन आमकां तेंको दिल्लो आसा. म्हाज्या मुखार सत्यवान बाब आमी ह्याच सभेत हांव परत एकदा तांचे आभार व्यक्त करतलो की अत्यंत महत्वाचे जीवनदायिनी जेका म्हणटात ताका लायफ लायन म्हणटात तेजे शिवाय मनीस जगपाक शकना. जे पिणारे जे उदक आसा ते उदकाची टँक्स किंवा जो आमचो एक हाय टेक्नॉलॉजी आशिल्लो प्लांट घालपा खातीर ही तांच्यांनी आमकां आधार दिल्लो आसा. आनी म्हणूनच हे सगळे एकंदरीत त्या गांवच्या जो कॉमन जो पर्पज जो आसा म्हणजे पब्लीक जी ओरिएंटेड जी सर्वीस जी आसा ती सर्वीस
कशे तरेची दिवप हे माझ्या बऱ्याचशा संबंधितीच्या समितीन खबर आसा आणि म्हणूनच काही गोष्टी जो जागवाय जो आसा हांव अर्जूय करतलो आदरणीय आमच्या दोन्ही समितीचे पदाधिकारी जे आसात खास करून प्रमुख आसात की आमचे बारीक बारीक थोडेशे ग्राउंड्स आसतले बारीक बारीक आमचे रोड आसतलो कनेक्टिंग थंय तुमी तेंको दिवचो अशें एक मागणें करतलो आनी तुमी दितले अशी म्हाका पूर्ण अपेक्षा आसा म्हजे खातीर न्ही आमच्या सगळ्या खातीर ह्या गांवच्या लोकांच्या भल्या खातीर पूण हे सगळें करता आसतना आपली जबाबदारी सुद्दां तितलीच म्हत्वाची आसा जेन्ना मनीस जबाबदार जाता तेन्ना वेळाचेर कसलेच तरेचे प्रश्न एखादे चड उपरावपाक शकना आनी ज्या वेळाचेर आमी जबाबदारी जेन्ना दुसऱ्याचेर आमी घालतात त्या वेळाचेर त्या जबाबदारी पासून आमी पयस वयतात अशें तरी आमी म्हणटात आनी म्हणून बरें जालें जाल्यार तें आमी केलें किंवा हांवें केलें अशें एक म्हणणाऱ्यान पळयलें पूण वायट जर जालें तर कोणी जर सांगिल्लें तें अशें जावपाक जायना बरें जालें वायटय जालें तेजी जबाबदारी ही आमी जबाबदार मनशांनी घेवपाकूच जाय तातूंत यश येवं नाजाल्यार अपयश येवं हेवूय म्हजें ह्या म्हाजे वयल्यान तुमकां सगळ्यांक सांगणें आसा आनी म्हणूनच हांव एकूच मागतलो म्हाका दिसता प्रमुख अशे ह्या पंचायतीचे आनी खास करून आमचे पत्रकार आसात त्या पत्रकारांनी बऱ्योचश्यो काही गोष्टी दोळे मुखार हाडून ताजे नंतर आनी बऱ्योचश्यो काही गोष्टी जाग्यार घातलेल्यो आसात आनी पत्रकार हो लोकशाहीचो एक खांबो जावन आसा आनी त्या खांब्यांतले मान आदर दवरून काही गोष्टी कितें जर आढळ्ळ्यो जाल्यो आमच्या मुखार तुमी हाडचे अशें हांव पत्रकारांक हांव विनंती करतां कारण आज गेली 9 वर्सां हो मतदारसंघ लोकांच्या पावला पावलाचेर खानाक खान लावून हातान हात घालून तेजो विकास जाता आनी तेजो विकास ज्या वेळाचेर अशे तरेचे एनवायरमेंट ज्या वेळाचेर आसता त्या वेळाचेर सहज शक्य आसा हें खास करून म्हज्या प्रिय मतदारसंघात आज गोंयान भितर पयले क्रमांकाचेर नांव घेतात आमी हें केलें आमी तें केलें आमी फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्ल्या रस्त्याचेर डांबरीकरण केलें अत्यंत महत्वाचे क्षेत्रान इलेक्ट्रिसिटी म्हणू नाका वॉटर सप्लाय म्हणू नाका एक्सेस म्हणू नाका आनी खास करून सावयवेरेची विलेज पंचायत ही ताका तिस्तिमेक जावन आसा फाटली पंचायत बॉडी आजची पंचायत बॉडी फाटले पंचायत बॉडीन जें काम जी हातान घेतली ती ह्या पंचायत बॉडीन थोडीशी पूर्ण केल्ली आसा आनी म्हणूनच गुणे गोविंदान आमी काम करपाक शकता आनंदान आमी रावपाक शकता आनी त्याच दृश्टीकोनांतल्यान पंचायतीचे समन्वय जे वेळाचेर आसतलें कोऑर्डिनेशन आसतलें कोऑपरेशन आसतलें त्या वेळाचेर ते सगळे काही गोष्टी घडोवन येतात येदाक कदाचित बरीचशी कामां म्हाका हांव सदांच सांगता इन्क्लुडींग जर आमचो जर प्रिय मतदारसंघ हो एक रोल मॉडेल मतदारसंघ न्ही फक्त गोंयांत या भारतान भितर जावपाक ना हें म्हजें स्वप्न आसा पूण हें स्वप्न जर करतलो जाल्यार ही MRF शेड सुद्दां तितलीच महत्वाची आसा कारण आमी सगळी कितें फॅसिलिटी दिली आनी रस्त्याचेर वता आसतना घाण जर जाली जाल्यार आमचेर ते कोण ते आमकां सर्टिफिकेट दितले पळय ते आमचेर वाण काडून आनी म्हणूनच आपली सिवीक सेन्स हें म्हाका दिसता परत स्पार्क ताका दिवन त्या सिवीक सेन्साच्यो आमी जबाबदारी घेवप ही तितलेच महत्वाची आसा कचरो ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात तेन्ना आरोग्य हो शब्द येता आरोग्य ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात त्या वेळाचेर आमी सगळें कितें दिवपाक शकता आरोग्यूच जर आमचें खराब जर आसा जाल्यार म्हाका दिसता आमी मुखार कांयच करपाक शकना आनी म्हणून जर आमी सगळे उठून योगा घातले किंवा सगळे उठून आमी धांवले आनी आमचे परीन काम करतात परंतु हे सगळे जर मुखार जर व्हरतात आमी सूर्य नमस्कार करतात पूण म्हाका दिसता ती घातले नंतर आपल्या मनात जर पीस जर मेळटले येतना वतना जाल्यार तिवूय जबाबदारी आमची आसा आज सगळे जागृत नागरीक ह्या सावयवेरेचे आमचे जागृत गोंयकार आनी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा काल आमी विलेज पंचायत दिल्ली खांडोळार असोच तरेचो गार्बेज बरे तरेचे रस्ते केल्ले आसा एका म्हज्या विद्यार्थ्यांच्या कॉलेजीचे मुखार एक सगळ्यात हिरवीगार असो वाठार आसा पूण गार्बेजचो डंप जाल्लो आसा पूण हांव आमचे विशांत बाब नायक आमचे श्रद्धाबाई पडते आमचे संजीवनी तळेकर हेंच्यांनी आनी पुराय पंचायत बॉडीन कॅमेरे घालून जो ब्लॅक स्पॉट आशिल्लो तो पयस करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा हें कितें सांगता का थंय येणारे वचणारे जे व्हेहिक्युलर जो ट्रॅफिक
मतदार जे आशिल्ले ते सांगताले की सध्या हांगसर ट्रॅफिक घालपाची बंद पयर उडोवपाचो बंद जालो आसा पूण खंय तरी मनशाची मानसिकता खंय तरी दुसरो जागो सुद्दां ते एकट्यान सुरू केलें परत म्हणून हांव इतलेंच म्हणटा मळलेले वाटेचेर न वता आसतना नवी वाट जर आमी जर सोदून जर काडली जाल्यार तुमच्या आमच्या खातीर नवी सकाळ ही उजाडटली पहाट जातली आनी ह्या पहाटेच्या माध्यमांतल्यान आमचो पुराय मतदार संघ जो आसा गुमय जें आसा तें विकसीत जातलें आनी जें स्वप्न आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी त्याच प्रमाणे आदरणीय आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत 2037 स्वप्न साकार करपा खातीर तुमचे सगळ्यांचे आणि अशे तरेचे साधन सुविधेचे अत्यंत महत्वाची गरज आसा आजचे ह्या उद्घाटन सुवाळ्याचे भितर जो तुम्ही सगळे आयले म्हणजे 2 शब्द सगळे ऐकले त्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे हांव देव म्हणटा असोच तेंको असोच आशिर्वाद सगळ्यांक मेळटलो अशें मुखार हांव अपेक्षा दवरता आनी जें स्वप्न जें आसा तें स्वप्न साकार करपा खातीर तुम्ही तेंको दिवचो हो प्रियोडकरांचो एक अभिमान आसतलो प्रियोडकरांची कशार आसतली प्रियोडकरांचो हो मान आसतलो आनी आमी दिल्लें उतर उलयल्लें उतर आबेरूत करणारे आनी लोक जावन आसात हें शक्य जर जालें जाल्यार त्याच म्हज्या प्रियोच्या मतदारांनी हें करून दाखयलेलें आसा लायक मायंडेड लोक जेदे वेळाचेर एकठांय जातात तेदे वेळाचेर सुलभ विचार भायर सरतात तातूंतल्यान संस्कार घडटात आनी संस्कारांतल्या माध्यमांतून कचरो खंय वडप आनी खंय वडप ना हो तितूंतलोच एक भाग जावन आसा आनी म्हणूनच सदांच आमी सुर्याक आमी नमस्कार घालतात त्याच वेळाचेर ते संस्काराचे बीज आमी आमच्या भितर आमी रुजू करून घेवया आनी आमी शेमलेस न जाता आसतना आमी सिम्पलेस जावन आज एक काम करूया अशें मागणे आनी हो प्रसार तुमच्या माध्यमांतल्यान आनी बाकीच्या सगळ्या माध्यमांतल्यान जातलो न्ही फक्त म्हणजे प्रियोडकर संपूर्ण गोंयांत हे विचार आमी रुजोवया आनी बरे तरेचे काम आमी मुखार व्हरोया इतलें सांगता ज्यो काही गोष्टी आमच्या ब्लॉक व्हिडिओन जे आमकां दिल्ले आसात बाकीचे सगळे मशिनां कितें जे आसात किंवा बाकीचो रोड आमकां करपाक जाय म्हणजे तुमचे एश्युरन्स आसात कोमुलदानीन आमकां ऑलरेडी एनओसीस दिल्ले आसात त्या रोड आनी बाकीच्यो सगळो डेव्हलपमेंट करपा खातीर आमी कटिबद्ध आसात आनी म्हणिल्ले आसात म्हणजे तुमचो सगळ्यांचो रोल हो तितलोच म्हत्वाचे आसा तेन्नाच आमी मॉडेल आनी मास्टर प्लॅन करपाक शकता आनी तो मास्टर प्लॅन आज आमी हातान घेतिल्लो आसा तुमी आयकले थांबले